नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. केंद्रीय भूविज्ञान मंत्रालयाच्या दर्यो म्हायती सेवा केंद्र, गोंय विद्यापीठ आनी राष्ट्रीय आपत्ती वेवस्थापन अधिकारिणी हांचे मदीं आयज एकवटीत दर्यो संशोधन संबंदांतली कबलात जाली. राष्ट्रीय आदिवासी समन्वय मंच आनी गाकुवेत फेडरेशन हांच्या जोडपालवान आयोजीत 10व्या आदिवासी राष्ट्रीय अधिवेशनाची आयज नावेली मडगांवां सुरवात जाली. येरादारी संचालनालयाच्या फोंडा विभागान आयोजीत रस्तो सुरक्षा सप्तक कार्यावळी निमतान आयज फोंड्यां जागृतायेच्यो कार्यावळी जाल्यो आनी पणजी टपाल कार्यालयान 30 सप्टेंबराक 63व्या टपाल अदालतीचें आयोजन केलां. पुराय खबरो. केंद्रीय भूविज्ञान मंत्रालयाच्या इंडियन नॅशनल सेंटर ऑफ ओशन इन्फॉर्मेशन सर्विसीस आनी गोंय विद्यापीठाच्या स्कूल ऑफ अर्थ ओशन अँड एटमॉस्फियरीक सायन्स आनी नॅशनल डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी हांच्या मदीं आयज दर्यादेग आनी आपत्ती वेवस्थापना विशीं संशोधन करपाच्या हेतान आयज कबलात जाल्या. दर्यांतल्या घडपी सैमीक आपत्ती विशीं ह्या संशोधना वरवीं म्हायती मेळप सोंपें जातलें. हातूंतल्यान गोंयच्या दर्यादेगेची राखण जातली. नुस्तेमार दर्यादेगेर आशिल्ले गांव पर्यटकांची राखण करपा खातीर प्रगत सल्लो आनी डेटा ह्या संशोधना वरवीं मेळटले अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हटलां. The Goa's State Disaster Management Authority, and we are strengthening the preparedness of the coastal flood, storm surge and tsunami risk. We have updated our standard operations procedure. We have invested the community awareness. We are working closely with the IMD and INCOISIS to receive the timely warnings. But as hazardous is grown frequently and intensely, and we must strengthen our partnership of the state, national and community so that no village, no fisherman, no tourist is left unprotected. This is why today's conclave is important. ह्या वेळार उलयतना गोंय विद्यापीठाचे कुलगुरू हरिलाल मेनन हांणी म्हळां की गोंय विद्यापीठा वतीन दर्याच्या खंयच्या भागांत चड नुस्तें आसा ताची म्हायती दिवपी खासा ॲप गोंय विद्यापीठ तयार करता. ह्या ॲपाचो गोंयच्या रापणकारांक फायदो जातलो अशी म्हायती तांणी दिल्या. 25% of the people are basically, depending on ocean related resources for their livelihood. So therefore, how to help them? Science has been going on, but then that science or the research output coming out of the laboratory should not be confined in that. Rather, it should be applicable. And I'm very happy to inform in front of my Honorable CM is that we are in the process of developing an app which would help the fishermen to identify potential fishing zone. ह्या वेळार इंडियन नॅशनल सेंटर ऑफ ओशन इन्फॉर्मेशन सर्व्हिसचे संचालक दोतोर बालकृष्ण नायर तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. राष्ट्रीय आदिवासी समन्वय मंच आनी गाकुवेत फेडरेशन गोंय हांच्या जोडपालवान आयोजीत केल्ल्या 10व्या आदिवासी राष्ट्रीय अधिवेशनाची आयज नावेलेच्या मनोहर पर्रीकार इंडोर स्टेडियमांत सुरवात जाली. आयज ह्या अधिवेशनाचें उक्तावण जालें. ह्या वेळार आदिवासी समन्वय मंचाचे अध्यक्ष डॉ सुनील परहाड, निमंत्रक आनी सल्लागार अशोक चौधरी, गाकुवेट फेडरेशनाचे अध्यक्ष गोविंद शिरोडकर, सल्लागार रवींद्र वेळीप तशेंच राज्यांतल्या आनी देशांतल्या हेर आदिवासी नेत्यां हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार आसाम आनी अरुणाचल प्रदेशांतल्या प्रतिनिधींनी आपल्या राज्यांतले पारंपारीक नाच सादर केले. ते उपरांत गोविंद शिरोडकार हांणी सगळ्यांक येवकार दिवन ह्या अधिवेशनाचो मुखेल उद्देश सांगलो. ह्या अधिवेशनात सुमार 25 राज्यांतले सुमार 2000 प्रतिनिधी हाजीर आशिल्ले अशी माहिती आयोजकांनी दिली. आयज दरेका राज्यांतल्या प्रतिनिधीन आपल्यो समस्या आनी गरजो सांगल्यो आनी त्यो सुटावे करपा खातीर खंयचे उपाय करचे पडटले हाचेर विचारांचो आदान प्रदान केलो. सांजे वेळच्या परिसंवादान आदिवासी समाजांतल्या तज्ञांनी सैमा मुखार आशिल्लीं आव्हानां आनी उपाय, भारतीय संविधानान आदिवासी खातीर केल्ली तरतूद, पारंपारीक आनी कायदेशीर हक्क, आंतरराष्ट्रीय देशी हक्क हांचे विशीं आपले विचार मांडले. सांजे वेळार सांस्कृतीक कार्यावळ घडोवन हाडली. सीपी राधाकृष्णन हांणी आयज भारताचे 15वे उपराष्ट्रपती आनी राज्यसभेचे सभापती म्हूण सोपूत घेतलो. राष्ट्रपती भवनांत जाल्ल्या सोपूत सुवाळ्याक राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी तांकां सोपूत दिलो. राधाकृष्णन हे आदी महाराष्ट्राचे राज्यपाल आशिल्ले. ही आसा एक कळवणी. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांची GST रिफॉर्म्स विशयाचेर घेतिल्ली खासा मुलाखत आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय आनी FM चॅनला वयल्यान तुमकां आयकुपाक मेळटली. ही मुलाखत 2 भागांत जातली. पयलो भाग फाल्यां शेनवारा सकाळी 7:30 वरांचेर आनी दुसरो भाग आयतारा सकाळी 7:30 वरांचेर प्रसारीत जातलो. ह्या मुलाखतीचें परतून प्रसारण दनपारां 12 वरांचेर आयकुपाक मेळटलें.
ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आधुनिकतेक आपणायत पारदर्शक न्याय व्यवस्था आनी गोंय खातीर योग्य कार्यक्षम पुलीस दळ उभारपा खातीर गोंय सरकार आनी गृह खातें सदांच कार्यरत आसता अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हटलां. पुलीस अभियोग आनी न्यायालयीन 65 अधिकाऱ्यां वांगडा नव्या गुन्यांवकारी कायद्या विशीं प्रशिक्षण कार्यशाळेच्या समारोप कार्यावळींत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत उलयताले. ह्या वेळार पुलिसां खातीर घटमूट भलायकी मेळची ह्या हेतान गोंय पुलिसां खातीर गोवा पुलीस योस्का ॲप मुखेलमंत्र्यांच्या हस्तुकीं चालीक लायले. पुलिशेन घटमूट भलायकी आशिल्ले पुलिसूच समाजाक बरी सेवा दिवंक शकतात अशें ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांत म्हळां. येरादारी संचालनालयाच्या फोंडा विभागान आयोजीत केल्ल्या रस्तो सुरक्षा सप्तक कार्यावळी निमतान आयज कुर्टी फोंडा वाठारांत जागृतायेच्यो तरेकवार कार्यावळी जाल्यो. ह्या निमतान श्री अमेय विद्याप्रसारक मंडळ उच्च माध्यमीक शाळेच्या विद्यार्थ्यां खातीर आनी दादा वैद्य हायस्कुलाच्या विद्यार्थ्यां खातीर 14व्या राज्य सुरक्षेच्या सप्तका निमतान निबंध आनी चित्रकला सर्त आयोजीत केल्ली. अपघातांत दूख सुरक्षेन सूख ह्या मध्यवर्ती संकल्पनेचेर ह्यो सर्ती जाल्यो. यशस्वी सर्तकांक येरादारी संचालनालयाच्या फोंडा विभागाचे सहाय्यक संचालक राजेश नायक आनी सहाय्यक येरादारी निरीक्षक भार्गव कोरडे हांणी इनामां दिलीं. अमेय उच्च माध्यमीक विद्यालयाचे प्राचार्य सुभाष जाण, दादा वैद्य हायस्कूल मुख्याध्यापिका सुषमा पाटील ह्या वेळार हाजीर आशिल्ल्यो. राष्ट्रीय सेवा योजना विभागाच्यो कार्यक्रम अधिकारी निशा गावडे हांणी कार्यावळीचें सूत्रसंचालन केलें. भारतीय टपाल विभागाच्या गोंय वाठारांतल्या पणजी पोस्ट मास्टर जनरल कार्यालया वरवीं 30 सप्टेंबराक 63व्या क्षेत्रीय पावड्या वयल्या टपाल अदालतीचें आयोजन केलां. ही अदालत सकाळीं 11 वरांचेर सुरू जातली. कागाळीचें आयकुपाक तशेंच त्यो पयस करपा खातीर टपाल विभागा वरवीं अशी अदालत आयोजीत करतात. ह्या अदालती वेळार टपाल, स्पीड पोस्ट, कावंटर सेवा, बचत बँक आनी मनी ऑर्डरच्या भरूंक नाशिल्ल्या पेमेंट संबंदांतल्यो कागाळी हाताळटात. इच्छूक गिरायकांनी तांच्यो टपाल सेवा संबंदांतल्यो कागाळी 2 प्रतींनी सहाय्यक संचालक टपाल सेवा 1 पोस्ट मास्टर जनरल कार्यालय गोवा वाठार पणजी 403001 ह्या नाम्याचेर धाडून दिवचे. कागाळी घेवपाची निमणी तारीख 20 सप्टेंबर मेरेन आसा अशें कळीत केलां. बोडगिणी म्हापशां 350 mm ताकीच्या स्थलांतरीत उदकाच्या पायपाचें भितरलें कनेक्शन जोडणीचें काम मंगळारा 16 तारखेक पिवपाचें उदक पुरवण खातें सुरू करतले. हाका लागून त्या दिसा आसगांव, हणजूण, कायसू, पर्रा, हडफडे, नागवा ह्या पुराय पंचायत वाठारांत तशेंच कलंगूटच्या कांय वाठारांनी मर्यादीत उदकाची पुरवण जातली. आनी खेळांत उझबेकिस्तानांत जाल्ल्या फिडे ग्रँड स्विच बुद्धीबळाच्या 7व्या फेरयेंत भारतीय ग्रँडमास्टर निहाल सारीन हाणें इराणच्या परम मगसुल्लूक हाका हारयलो. राज्यांत फाटल्या 24 वरांत पावसाचें वातावरण आसा. खंयच नेटाचो पावस वा गडगड जाल्ल्याची नोंद ना. कांय जाग्यांचेर हलको पावस पडला. आयज सकाळीं वेधशाळेन केल्ल्या नोंदी प्रमाण पणजे चडांत चड तापमान 31 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 24.5 डिग्री सेल्सियस इतलें आसलें. जाल्यार मुरगांवां चडांत चड तापमान 30.8 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें 24.8 डिग्री सेल्सियस तापमान नोंद जालां. परतून एक फावट मुखेल खबरो. केंद्रीय भूविज्ञान मंत्रालयाच्या दर्यो म्हायती सेवा केंद्र, गोंय विद्यापीठ आनी राष्ट्रीय आपत्ती वेवस्थापन अधिकारिणी हांच्या मदीं आयज एकवटीत दर्यो संशोधन संबंदांतली कबलात जाली. राष्ट्रीय आदिवासी समन्वय मंच आनी गाकोवेद फेडरेशन हांच्या जोड पालवान आयोजीत 10व्या आदिवासी राष्ट्रीय अधिवेशनाची आयज नावेली मडगांवां सुरवात जाली. येरादारी संचालनालयाच्या फोंडा विभागान आयोजीत रस्तो सुरक्षा सप्तक कार्यावळी निमतान आयज फोंड्यां जागृतायेच्यो कार्यावळी जाल्यो. आनी पणजी टपाल कार्यालयान 30 सप्टेंबराक 63व्या टपाल अदालतीचें आयोजन केलां. आनी
इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.